काय सांगता? सर जो आम्ही चांदेला सावरा पुलाचेर आसा राती अचानक पावस येवन ते मातसो व्हडलो प्रॉब्लेम जालो ते म्हणजे पुला वयल्यान सगळें उदीक गेलें ताका लागून मातशें प्रॉब्लेम जालो येवपा जावपाक मातशें लोकांक त्रास जालो ताका लागून मागीर तो बंद करून मागीर आमी हांगाच्यान सोडलेले एक्चुली टू व्हिलर पयलो सोडून नासले कित्याक ताका व्हडले मातशे प्रॉब्लेम जातले म्हळ्यार राती तो प्रॉब्लेम सॉल्व केलो आयज आमच्या आमदार येवन ते पळोवन गेले आनी आयज तांकां सांगलें की फाल्यांच्यान स्टार्ट करतले टू व्हिलर आनी फोर व्हिलर व्हडले गाडये चालू करचे ना तितले एक 10-15 दिसांनी मागीर ते करतले. येस थँक्यू. थँक्यू. एक मिनिट मातशें फुडें या भाई मातशें वयले तुम्ही दोघूय असे येस आता लायक पडटली. आयज आमी चांदेला आसा जे आमी चांदेला आसापूर जो ब्रीज आमी सकाळी येवन इन्स्पेक्शन केल्लें जे राती खूब पावस येयलो ताका लागून जेन्ना हो आमी चांदेला ब्रीज स्टार्ट केल्लो तेन्ना सायडीकसून आमी बायपास ताका सकयलसून आमी रोड दिल्लो जे ताका न्हंय लागता न्हंयसून तो रोड वयता आनी राती काही कारणान पावस येयलो ताका लागून न्हंयचें उदक म्हाका दिसता वयरसून येयलें आनी तो रस्तो थोडो टायम ताका ब्लॉक जालो ताका लागून लोकांची मातशी हें जाली ताका लागून हांव लोकां कडेन कितें हें मागता कितें तुमी पाशेस काडपाची खूब गरज आसा ज्यो आयज हो सगळ्यान बऱ्यान बरो 40-45 वर्सां जाली जे आयज हो खऱ्यांनीच लोकांक गरज आसली ज्या चांदेलचो ब्रिजाची तो आयज ऑलरेडी कंप्लीट जायत येयल्लो आसा तर म्हाका दिसता काम तेजें 15% अशें काम उरलेलें आसा ते ताका लागून जे लोकांक आयज त्रास जाता म्हणून आयज हो ब्रीज हें केल्लो आसा कितें हांवें ओपनिंग दवरलेलो आसा जो हेवी व्हेहिकल हेज्या वयरसून वयचे ना ज्यो लायट व्हेहिकल आहा ज्यो बायक म्हणनाका तशेंच आमच्या धाकट्यो गाडयो ज्यो फोर व्हिलर्स आहा त्यो वयतल्यो आनी थोडे म्हाका दिसता आनी 1.5 month लागतलो जे आयज हो ब्रीज कंप्लीट जावपाक ताका लागून ह्यो पावसान आमच्या लोकांक कोणाक त्रास जावचे न्हू जे आतां स्कुलाय बी स्टार्ट जाल्ली आसा ते स्कुलांकूय लोकांक भुरग्यांक त्रास जावचे न्हू ताका लागून हो लायट व्हेहिकल हो आमी चालू दवरपाचो विचार केल्लो आसा आनी तो फाल्यांसून स्टार्ट जातलो कित्याक आयज हे आमी हे करून घेतलेले आसा जे आयज हेवी व्हेहिकल वयचे न्हू म्हणून हें घातलेलें आसा एंकल घालून आयज दवरलेले आसा तशेंच फाल्यां पासून हो रोड सकाळी लोकांक वचपाक हांगासर स्टार्ट जातलो.